कांय दीस फाटीं सांग्या दाण्यार एक धोकादायक झाड पडून ट्रक आनी कारीचें बरेंच लुकसाण जाल्लें. हें झाड धोकादायक म्हूण नोंद आशिल्लें, मात तें मारूंक नाशिल्लें. आतां ह्या समस्येचेर उलयतना पालिके कडेन ही धोकादायक झाडां मारपा इतले फंड नासता अशें सांगेचो उपनगराध्यक्ष क्वेरीज क्रूज उलयलो. सरकारान खर्चाचे खाजगी जाग्यार रस्त्या कुशीक धोकादायक झाडां आसात ती तांकांच मारपाक मान्यताय दिवची म्हूण ताची मागणी. झाड पडले उपरांत थिंग पंचनामा एक सायन मारली आनी दुसरे दिसा जे मातशें आनी डेंजरस आहाय ती हांवें काडून गेली आनी जायतीं झाडां काडपाची आहाय. आमचो सुपरवायजर आसा तो डेप्टी कलेक्टर जो आतां डेप्टी कलेक्टर आसा तेका कनेक्ट आसा आनी तेणें डेप्टी कलेक्टरान सांगलां जी सायडी झाडां आहाय नंबर घायली ती पी डब्ल्यू डीन मारपा जाय म्हणून. सो पी डब्ल्यू मुन्सिपाल्टी कडेन सर्टन फंड आसना, मुन्सिपाल्टी कितली म्हूण झाडां मारतले. आमी हे लास्ट टायम मिटिंगेक डेप्टी कलेक्टर तुमचे कडेन फंड्स कितलो आसता झाड मारपा बी? झाड मारपा आमकां फंड्स येना, पूण आमकां एस डी एमान 25,000 कितें धाडले अशें म्हणून काल पयर सी ओ सांगतालो. सो एक झाड मारपा 8-9 हजार ऑफिशियल आहाय ते घेताय वयर चडोन झाड मारपाचें. आतां जी झाडां नंबर घालून आसा लास्ट इयर घातले तो इन्सिडंट ती फक्त आतां फंड्सा लागून उरल्या. फंड्सा लागून उरल्या ऑलरेडी. हेणें आमच्या फॉरेस्टा डिपार्टमेंटान ती दिल्लो आहाय की ती डेंजरस ट्री म्हणून, पूण कटींग करपाक उरलो आहाय. आतां मेजर म्हळ्यार दाण्यार आमगे मुगेल्या वाड्या सायडी एक चीज, एक आंबो आनी एक आंबाडो हें सामकें डेंजर पोजिशन आहा. पूण तें कोत्तो जाल्यार बीन झाड कोत्तो जाल्यार सगळे आमचे लायटी डिपार्टमेंट एकठांय येवपा जायो. चोरी सोडली शिवाय काय म्हणा 11 kV आनी नॉर्मल लायट आमची ती फोनांतल्यान गेल्ली आसा. काल पयर हें जालो इन्सिडंट जालो शेनवार जालो आनी पयर रातचे ऑर्डरूय पास जाले, मामलेदार चेंज जाले, डेप्टी कलेक्टराक मेळपा जाय आनी डेप्टी कलेक्टर सरा कडेन म्हळ्यार आम चडशे आमचे फॉलोअप आमचो जो सुपरवायजर आहा मुन्सिपाल्टीचो तोच करता, तो वयता. आतां अजून कांय डिसिजन जालें ना झाडां मारपाक काय? ना, अजून कांय हेजेर आतां जाल्लें कांय डिसिजन जालें. आमचो डेप्टी कलेक्टर आमचो मिलिंद सर आहलो तेन्नाय बीन हांवें मिटिंगे पर्सनली तांकां सांगलें सर एक फतवा काडाय आनी जे सायडीन लोकांचे झाडां आहाय ती तांकां मारपा लाय, अदरवायज ते टेंडर करून आनी कोणाक व्हरपा लाय अशें हें पोजिशन जावपा जाय जाल्यार ती झाड काबार जातली, नाल्यार इतलीं झाडांचे लाखांनी पयशे दिवपाक कोणा कडेन आसपा ना. एक टेंडर काडपाक पडटलो गव्हर्मेंटाक. Bureau report, Gomantak TV.